नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज नवी दिल्ली रायसिना संवाद 2025च्या 10व्या आवृत्तीचें उक्तावण करतले. न्यूझीलंडचे प्रधानमंत्री क्रिस्टोफर लक्सन हे मुखेल सोयरे म्हणून उक्तावण सत्रांत उलोवप करतले. 3 दिसांची ही रायसिना संवाद कार्यावळ 19 मार्च मेरेन चलतली. कॅन्सर, गोडेमूत, हाय ब्लड प्रेशर तशेंच हेर गंभीर दुयेंसांच्या संशोधना खातीर रक्ताचे नमुने घेवपा वांगडा वजन तशेंच हेर गजालींची म्हायती घेवपा खातीर खासा कर्मचाऱ्यांची नियुक्ती करतले. गोंय कॅन्सर संस्थेचे वांगडी डॉ. शेखर साळकर हांणी ही म्हायती दिल्या. ही नेमणूक कंत्राटी वा दिसपट्ट्या तत्वाचेर जावपाची शक्यताय आसा. कॅन्सर, गोडेमूत, हाय ब्लड प्रेशर तशेंच हेर गंभीर दुयेंसांचें प्रमाण आनी कारणां सोदपा खातीर लॉन्जिट्युडिनल कोहर्ट स्टडी उपक्रमाचें फाटल्या सप्तकांत उक्तावण जालें. भलायकी संचालनालय, टाटा मेमोरियल हॉस्पिटल आनी ऑक्सफर्ड विद्यापीठाच्या सहकार्यान हें संशोधन करतले. 1 लाख लोकांच्या रक्ताचे नमुने आनी हेर म्हायती घेवन ताचेर संशोधन करतले. ह्या संशोधनाच्या आदारार निश्कर्श जाहीर करतले. 1 लाख लोकांची तपासणी आनी म्हायती घेवपाक 1 वर्सा परस चड काळ लागतलो. उपरांत टाटा मेमोरियल हॉस्पिटलाचे तज्ञ ऑक्सफर्ड विद्यापीठाच्या मजतीन संशोधन करतले. हाका आनीक वेळ लागतलो. संशोधनाचो निश्कर्श येवपाक सुमार 3 वर्सांचो काळ लागतलो अशी म्हायती डॉ. साळकार हांणी दिल्या. सांखळे, वाळपय, काणकोण आनी दर्यादेग वाठारांतल्या नागरिकांची तपासणी पयल्या पांवड्यार करतले. हाचे खातीर भलायकी खात्या वतीन खासा कर्मचाऱ्यांची नेमणूक करतले. उपक्रमा खातीर भलायकी खात्याक वर्साक 3 कोटी रुपया खर्च येवपाचो अदमास आसा. ते प्रमाण अर्थसंकल्पात तरतूद करपाची मागणी मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांचे कडेन केल्या अशें डॉ. साळकार हांणी हे वेळार सांगलें. राज्यांतल्या भलायकी क्षेत्रांत मुळावी बांदावळ सुदारपा खातीर सरकार वावुरता तशेंच पयसुल्ल्या वाठारांनी पावपा खातीर हेलिकॉप्टर अँब्युलन्स सेवा सुरू करपाचो सरकाराचो हेत आसा अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी म्हळां. दिवचलच्या कम्युनिटी हेल्थ सेंटरांत भलायकी सेवा संचालनालयान आयोजीत केल्ल्या वैजकी शिबिरांत तांणी ही म्हायती दिली. ह्या वेळार थळावे आमदार डॉ. चंद्रकांत शेट्ये आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. ह्या शिबिरांत व्हड प्रमाणांत लोकांनी वांटो घेतिल्लो. राज्याच्या सगळ्या कोनशांनी बरी वैजकी सेवा पावोवपा खातीर हें एक म्हत्वाचें पावल आसा अशें मंत्री राणे हांणी सांगलें. मडगांव शारांत काल शिगम्याची मिरवणूक उमेदीन मनयली. मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत हांणी दिवली पेटोवन ह्या महोत्सवाक सुरवात केली. पौराणीक कथांचेर आदारीत तयार वेगवेगळ्या चित्ररथांक लागून हे मिरवणुकेक वेगळीच रंगत आयिल्ली. हजारांनी लोकांनी ही मिरवणूक पळोवपाक गर्दी केल्ली. हे मिरवणुकेंत चित्ररथ आनी रोमटामेळ हांचोय आस्पाव आशिल्लो. ते आदी ल्हान भुरग्यांची वेशभूषा सर्त जाली. दिवचल, मय, सांखळी मतदारसंघांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांनी पारंपारीक शिगमोत्सव उमेदीन सुरू जाला. शिगमोत्सवाच्या निमतान सांखळे, मये, मुळगांव, वजरी, विर्डी, कुडणे, कारापूर, विठ्ठलापूर, पिळगांव, नार्वे, हरवळे आनी हेर गांवांनी पारंपारीक शिगम्याक सुरवात जाल्या. हातूंत पारंपारीक होळी उबारप, रोमटामेळ, पथकां घेवन घराघरांत वचप, धुळवड हांचो आस्पाव आसा. सांखळी मतदारसंघात कुडणे, दिवचल मतदारसंघात साळ, दिवचल तशेंच मये मतदारसंघात पिळगांव हांगा वर्सुकी पद्दती प्रमाण पारंपारीक गडे उत्सव उमेदीन मनयले. हे वेळार व्हड प्रमाणांत नागरीक हाजीर आशिल्ले. सांखळी मतदारसंघांतल्या गांवठणे पारंपारीक चलोत्सव व्हडा नेटान जालो. उपरांत देवीची तरंगा आनी होमखण हे विधी जातले. दिवचल, सांखळी, विर्डी, बंदीरवाडा हांगासर होमखण कार्यावळ पारंपारीक पद्दतीन मनयतले. शिकून कितलेय व्हड जाले तरी आपली शाळा आनी गांव विसरूं नाकात अशें डॉ. अनिल देसाय हांणी सांगलां. केरी फोंडेच्या सुरश्री केसरबाई केरकर शाळेच्या आर्विल्ल्या संगणक प्रयोगशाळेचें उक्तावण करतकच ते काल उलयताले. केरी गांव म्हजो जल्मगांव. कामा निमतान जरी हांव देशा भायर रावतां तरी हांवें गांवाची नाळ तोडूंक ना अशें तांणी सांगलें. म्हजी शाळा म्हजो गांव ह्याच भावनेंतल्यान ही संगणक प्रयोगशाळा उबारल्या अशें डॉ. देसाय हांणी सांगलें. सेंट्रो एदुकादोर संस्थेचे अध्यक्ष संजय प्रियोळकार, वेवस्थापक जगन्नाथ केरकर आनी मुख्याध्यापिका उशा नायक हांची लेगीत उलोवपां जाली. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागाचे फुडले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकपाक मेळटले आयज सांजेच्या 7:20 आनी इतल्यान प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.